去搜罗，母亲的方好的的方让他给你一个摩个方面好去我那送到的好去告诉我个的好去Soy, solve his borrow. Am chi, mona, son, dos, da. Am chi, calza, por, gota. Am chi, dona, molasta. Soy, solve his borrow.Kerit Bashin Magung Laila, Joe Fernandez Chimbel, Rachel Kavulisudan, Apne Boini Pasot Magung Laila, Mahindra Albaris, Zaka Stroke Zalwasa, Olaf Fernandez Kabilosinso, Tachei Bolaki Pasot Magung Laila, Anna Gonsalves, UK Tan, Apna Bolaike Pasot, Richard Apnachap.बाबा पासत आणि आबईचे बोरे बोलायके पासत जोकीना बोडिये तिवितान आपणाचे इंतेसमा पासत आणि पिलार सिस्टर्स सिस्टर मिझियाच्या इंतेसमा पासत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू प्रीतीच्या बाबा भयणीनो आईज पवित्र सभा मागदालाची मारिया आची परब समारंभता आदी ही परब कशी नासली फकत उगडासूच कसो आसलो पण पाप साहेब फ्रांसिसान तिका ही परब पवित्र सभेंत फावो केल्ली आसा कित्याक बागियोन थॉमस अक्वायनस हाचे जिविता वयर बरोवन दवरलेले ती धर्मदूतांची धर्मदूत आपोस्तलांची आपोस्तल कित्याक पयलेच पावट जेसू पुनर्जीवन जातकच मागदालाच्या मारियाक दिश्टी पडलो आनी तिका सांगले वच आनी तुज्या शिसांक सांग आणि देखूनच ही पाप साहेबान परब कशी पवित्र सभेक दिल्ली आसतना आम्ही आमच्या जिवितांत या सांता भाशेन आमच्याय जिवितांत पुनर्जीवन चालल्याचे सुख आम्ही अनुभवूंक आणि दुसऱ्यांक आमच्या जिविता वरवीं आमच्या कन्या वरवीं आम्ही दाखोळ करूंक आमकां कृपा गोठाय मागूया सगळ्या पात्रांगणाच्या भक्तांक उपकार मेळ्ळ्या देखून देवाक दिन वासूया आनी त्याच बराबर तुमच्यो गरजो बाबार्थान एम एसांतल्यान बापाक आमी उबारुया दूख धरून सगळी बराबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदुदार देवाक आनी तुमकां बाबा बरयलो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मोना शिकून तोंडार विचारून वाईट आदारून आणि बरे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो हे पासत बागीन सदां सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता चोर पदुदार देव आमची काकूद करूं आणि आमची पातकां बघसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या का क्लुद को
Krista, как людкор, Krista, как людкор. Сумня, как людкор, сумня, как людкор, сумня, как людкор. Брату я, मोगाड बापा आपल्याशी सांग पासकांच्या संतोषाची बरी खबर दिवंक तुझ्या एकल्याच पुतान सगळ्या आदी मारिया मागदेलनाक विचली जेजू आजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिचे विणोवनेन आमकांय उर्बा दी आनी तुजे मोहिमेच्या राज्यांत ताका पळोवन आमी दादोशी जायशे कर या आमी मागता आमच्या सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुताच्या एकपटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. गीतांतले गीत ह्या पुस्तका वेले वाचप. अकोल अशें सांगता, म्हज्या काळजाच्या मोग्याक रात्री म्हज्या पलंगार हांवें सोदलो. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. त्या पासत हांव उठतली आनी शारांतल्या भोवंक वेतली. रस्त्याचेर आनी चौक्यांचेर म्हज्या काळजाच्या मोग्याक हांव सोदतली. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. शाराचे राखोंडारा शारांत भोंवडे मारताना म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या काळजाच्या मोग्याक तुमी पडयला. तांकां सोडून मातशे फुडें वच जाल्यार म्हज्या काळजाचो मोगी म्हाका मेळ्ळो. देवाची उतर हें देवाशे बोड उपकार. आमचो जबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुखी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओत्रेकता पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन काडीस म्हजे आशेता. जबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी महिमा रावता हांव पडूंक भोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजे ओट तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुका दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवाक. जबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओट मुरगटले तुजे किर्तन गायतले. आड पडटा जाल्यार बाजेर तुज उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजे काडीस तुजेरूच दवरला दिसता. जबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सोरेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकोट्याचेर सावलेन खुशालकायेन मुरगोडटा. हो पडे म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. उद्गार. Soy solves por rap soy soy solves por la que soy soy mundo es no soy ya morir
सर्वेस पोर तुमची सवे आसू जुआ परमणे येशु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान सातोड्याच्या पहिल्या दिसा मागदलाची मारिया भोव सकाळी आजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधीवेली फातर काडलेली देखली. मारिया समाधी लागीं रडत लावली आनी रडटना वडो घालून समाधींत पडे जाल्यार दोवी अंगावली नेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले. सुयेन जेजूची कूड दवरलोली. तुंय ते बसून आसले एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांयां वाटेन. आनी तिका म्हणलें, बाये तूं कित्याक रडटाय? तिणें ताका म्हणलें, कित्याक म्हज्या सुम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खूंय घाला तो हांव नकलो. अशें म्हणून तिणें पाठ ओडली आनी जेसूक तुवें आसलो तो देखलो. पूण तो जेसू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना. जेसून तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खूंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतली. जेजून तिका म्हणलें, मारिया. ताणें बोलून ताका म्हणलें, राबोनी म्हूण गे गुरुजी. जेजू तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव आजून बापाशी चडूंक ना, पूण म्हज्या बाबाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापाक आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणे सुम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. येशू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जशें सुरवातेक सांगलां, मागदलाची मारिया ही फकत पवित्र सभा सेवा धर्मांत उगडासूच कसो करताली, पूण आतांच्या पाप सायबान फ्रांसिस्कान ही परब म्हूण जाहीर केल्या. आनी जे पुरी सांगलां, मारिया मागदलेन लूक आपणाच्या शुभ वर्तमानांत तिचें नांव देखून घेयना, कित्याक ती व्हडली पातकीण आसली. आनी तो आपणाच्या शुभ वर्तमानांत बरोवन सांगता, तिचेर सात तोर देंवचार बसलेले, सात पूर नंबर म्हणजे ती व्हडली पातखीण. आनी तरी आसता एका दिसा जेजू त्या सिमांवाच्या घरा आसतना येता आनी जेजूच्या पांयां पडटा आनी दुकांनी रडटा आनी दुकांनी रडून बरोसो परमोडीत चेर घेवन पांयां धुता आनी उपरांत आपणाच्या केंसांनी जेजूचे पांयां पुसता. आनी तेन्ना ते सगळे चावतात, जेजू तर देव जाल्यार तो जाणा जावंक जाय आसलो, कोण ती वस्तरी ताका फुट्टा ती, ताच्या पांयांक हात लायता ती. आनी तेन्ना जेजू तांचें मन पळोवन तांकां म्हणटा, जाका चड बोगशिला तिचो मोग चड जावन आसा. आनी
मारिया मागदलनान दाखयले एक पावट तिणें मानून घेतलें आपणाचें पातकी जिवीत जेजूस अशें वचून रोडली आनी जेजून तिका बक्षिली आनी परतें जाल्यार सगल्या मोगान आशिर्वादान बोल्ली ते मेरेन तान मागदलाच्या मारियान आपणाच्या जिवितांत एक यू टर्न घेसो घेतलो आनी जेजूची शिस्त जाली इतली घोट जेजूची पाटलावदार जेजू धरून बेला तेन्ना कस्तवता तेन्ना शिसांनी जेजूक सणलो आनीच मागदलाची मारिया आंकवार मोरये बाराबोर तिका घोटाय बोळ दिताली आनी जेजू कुर्सार मोरसोर जुवां बाराबोर ती कुर्सा मोडी आसली इतलो तिचो मोग जावन आसलो जेजू कांतां तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो जे परी जेजू जायते पावटी फारिजेवांक धर्मशास्त्रांक सांगतालो आपूण आयला जाल्यार बापान म्हाका पाठयला जाल्यार बऱ्यां खातीर न्हय पूण वायटपा मनशांक पासत पिडेस्तां खातीर पातक्यां खातीर आनी ही पातकीन मारिया मागदलनाची आमकां एक नमुणो आमी कितलेय व्हडले पातकी जावं जेन्ना आमी दूख धरून देवा सरशीं वेता भोगसणें मागता देव आपले काकुदीन दोयाळपणान बोलेपणान तेच वेळार आमकां बक्षिता आनी उपरांत शुभवर्तमान आमकां सांगता सातोड्याच्या पयल्या दिसा मारियान जेजूक सोडूंक ना जेजू कोस्तोला मेला देखून जाल्यार ती जेजूची वाट पळयत आसली देखून ती पयली सुवातेर सगळ्यांत पयली समाधाशी वेता आनी समाधीचो फातोर उकटो जाला ते पळोवन सगळीच दुकांनी भोगता म्हज्या सोमिया खंय आयला सोमिया म्हज्या जिवितांत ताणें सगळेंच बरेंपण हाडलां म्हजें जिवीत बदललां आनी आतां देखून हांव ताका सोदूंक आयलां आनी देखून जेजू तिका हें पयलें देणें फावो करता पुनर्जीवन जातकूच तिका पयलो दिश्टी पडटा आनी तिका नांवान उलो मारता जेजू तिका नांवान उलो मारता आमी जाणा आमचें नांव आमी आयकता तेन्ना आमी सगळींच खुशाल जाता आनी अच जेजू कोस्तलो मेलो आनी आतां पुनर्जीवो जावन पयलें नांव ही जाका लोक पातकीन म्हणटालो तिचें नांव घेता आनी तिका एक मिसांव कशें दिता आतां तूं वच आनी म्हज्या शिसांक सांग की हांव पुनर्जीवंत जालां प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमच्याय जिवितांत आमच्यो अस्कताय आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी हे मारिया मागदलना भाशेन गरज पडल्यार यू टर्न देखून मारूंक आनी उपरांत पोत्तून पोत्तून आमी मागण्या वरवीं जेजूक सोदीत रावूंक आनी वच जेजू तिच्या जिवितांत घडलां तिच्या भाशेन आमकांय आपणाचें पुनर्जीवनपणाचें आसणें अनुभव दितलो आमच्या जिवितांत होच पुनर्जीवंत जेजू एक घोट संबंद घडटलो आनी आमकांय पाठयतलो आतां तुमी वचात तुमचें जिवीत बदल्लां म्हाका तुमी अणभवला आतां तुमी होच जेजू दुसऱ्यांक तुमच्या जिवितांतल्यान दियात आमी जाणा सगळ्या सांताच्या भक्तांत अशेंच कितें घडलां केन्ना ना खंयच्याय वेळार ताणें जेजूक अणभवला आनी हे जेजूक अणभवतच सोशें गितांतल्यान आमी आयकलां सगळें सांडलेलें कशें जालां कित्याक तांकां खरो मोग मेवला जेजू मेवला आनीच जेजूच्या जिवितांत बरोवन ते बागीवन जावंक पावले पाद्रागल्यानूय आपणाच्या जिवितांत अशेंच अणभवला म्हूण आमकां कात्री आसा आनी होच अणभव तो आपणाच्या उतरांतल्यान जिवितांतल्यान होच जेजू दुसऱ्यांक दीत वावुरलो तर आयज पाद्रांगलाक फुडें घालून आमी मागुया आमच्याय जिवितांत गरज आसा जाल्यार आमी यू टर्न मारून
पुनर्जीवन जाले जेजू गोनबू आनी दुसऱ्यांक तो आमी दिवंक संसार तू सौसाइबा अंशी कासा तू कासा कुशें मोपन बेदा तू का अंशी कासा उपहार्ता तू शामोगा अंतेदा अंशी कासा Uparta, tu shamoka aumdehreta, amchika saha uparta, tu shamoka aumdehreta, amchika saha uparta, tu shamoka aumdehreta. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात प्रितीच्या बापा बागियोन मारिया मागदलांच्या उगडासाक ही पवित्र योन आमी तुका भेटयता जेजूक तिणें काळतेपणी भेटयलेली ती मोगाची सेवा ताका मानली तशेंच आमचो योन तुका मानू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वो अशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदार आनी सासनाच्या देवा सोर काणी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या भुरगीं आमी तुका दिनवासूंक फावो ओकाय दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दोर एकेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोबाय करताय तुजे सोडवणेचो फोड आमकां लाभच्याक ताच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या दुतां आनी भक्तां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायतां Ouvir, ouvir, da parrat su sorbe sportu, sur cale som sarbolia, plujas voi popa. Un sorg in tu caso i su, un sorg in tu caso i su, sorbe sportu, बाबा करस तूं पवित तूंच सगळ्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हणून आमी मागतो जावं ती आमकां आमच्या सुमेयाची येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी
तेच परी जेवण जातोस ताणें काळज घेतली तुका नव्यान देनबासलो की आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रगताची काळज नवी आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें भोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्ताचो गूट परगो सोम्याचे तुझे मरण आम्ही सोपरता तुझे पुनर्जीवन प्रणामे परगटा तुझ्या हे ज्ञान आम्ही अत्रेकता बापा येशूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्ती पुढे उडास करतो आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काळज तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनभासता आनी जेसूची कुडेन रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारली तुजे पवित्र सुभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बाबा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे स्थागुतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडचडत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत सुसे तेचो निश्कलंकपती भाग्यवंत दवरूंक दिता आनी सोर काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बाराबर भाग्यवंत मागदाल्याची मारिया आनी सगळ्या सांतां भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताईं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन जेजूनच आमकां मागण्या शिकयलां आनी ह्या मागण्या भुरगीं आमकां सगळ्यांक देवाचीं भुरगीं केल्यांत देवाचीं भुरगीं जाल्यार आमच्या जिवितांत कितें देवाक सोबना जे परी मागदाल्याच्या मारियान केलें आपणाची पातखां रोडली तेच भाशेन आमचे अस्पताय आमचीं पातकां तरेकवार जावं क्रोध जावं कोण नटकाय पजडपण आशा हीं सगळीं सोडून आमी यू टर्न मारूंक हेच जेसून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां कृपा आनी कोठाय आमी मागुया आमच्या बाबा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार सदा तशी संसार आमचो दिसपटो गिरेस्त आयज आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तावेन प्रगती नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सहसकाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरणारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्यांत आमी बरे भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांटी सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सुमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परम तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपटान सांबाळ स्वची येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं त्याच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती
देवाशीषेली संसाराचेर पाप काटले आमची काकलत कोर देवाशीषेली संसाराचेर पाप काटले आमची काकलत कोर देवाशीषेली संसाराचेर पाप काटले आमका शांती दी सुमिया येशू ख्रिस्ता तुझी कूड आनी रगत आमी शिवंक वेतांव ती आमचेर झोडटी आनी घास ताणी ना जावंक पूण तुजेच काकू दिन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखत दी अच तो पनो शिवन सारलो जेजू दोर एका परम संस्कारांत आमच्या जिवितांत मिसोड जाता आनी मागदलाच्या मारियाक पाठयल्या तेच भाशेन आमकांय पाठयता पनोच्ची भोवन सारल्या जेजूची परगटणी करूं आनी अशें करूंकच जेजू आमकां घोटाय आनी बोड हे जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळसांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळसांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुवें दिल्ल्या सुर्गींच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सुमियाच्या मोगान पेटय बागयोन मारिया मागडलन जेजूच्या मोगांत शेवट पर्यंत तीर रावली तशेंच आमी मोरो पर्यंत ताका मोगान विश्वासी रावंक आमकां कृपा दी त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन उपकार मेळ्ळा ताची कळोवणी म्हजी भयण 7 म्हयने गर्भेस्त आसली तेन्ना तिका कोवीड जालें आनी सोबार कॉम्प्लिकेशन जावंक लागली तिच्या युटरसांत लिक्वीड उणें जायत वेतालें दोतोरान टॅस्ट करतच सांगलें भुरगें कुसव्यांत बरें आसा आवय कोवीड जावनूय भुरग्याक कांयच वायट जावंक ना पूण आवयचे पिशवेंत उदक लिक्वीड उणें जायत वेता तें एक प्रॉब्लम जावन आसा लॉकडावन आसा देखून पिलार वचूंक जायना जालें देखून हांवें फादराक फोन करून सांगलें उपकार करून म्हजे भयणी पासत माग म्हूण फादरान आमकां सांगलें बाबार्थान मान्या भोंव तागनलाचें नोव्यान सुरू करात म्हूण त्या दिसांतान आमी मान्या भोंव तागनाचें नोव्यानाची मागणी सुरू केली आनी रोखडोच एक व्हड उपकार कसो देवान आमकां फावो केलो तिच्या युटरसांत उदक चडोवंक लागलें आतां आमी मान्या भोंवत आग्नेलाक फुडें घालून आमी मागतां हे म्हज्या भयणीक बरी डिलिव्हरी जाल्यार पुरो म्हूण कारां जालें तान वॅलेंटिनाक खबर दिता ह्या उपकारा खातीर आमी देवाक दिनवासतांव त्याच बराबर जायते आनीकूय उपकार मेळ्ळे आसात हेयी सगळ्या उपकारां खातीर आमी देवाक दिनवासून मागुया बेगीनूच मान्या भोंवन तागनेलाक सांताचो मान फावो जावं म्हूण नोव्यानाचें मागणें उपकार मेळूंक मागणें सोर पदवीदार देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा आमचे स्टुडंटी खातीर तुजी मानाबूड दिनभाशी मनान आमी वळखतां आनी हेच खातीर तुज्या भिंसून काडलेल्या सेवकां देशी ओचुऱ्या लेगून तूं करू दाखयताय म्हूण मानता तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परेन चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्या भोंवत आग्नेल
एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता हांव. आनी तुज्या पवित्रात्म्याच्या उजवाडान मान्यामो तागनलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळ जाणतना आमी मागता हांव. तशेंच आतां मान्यामो तागनल तुज्या पुताच्या शेजूच्या अनबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार. जें कितें तुमी बाबार्थान पात्रांना वरवीं मागूंक सोदतात ओगेपणान तीर ओकोण बरम्याशान बाबार्थान ओगेपणान मागुया. एक कुणा कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. हांव सांताचो मान मेळूंक मागणें. अवगुणीत काकुदिशा देवा सरपट पडून तुज्या पांया सरशीं आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी कशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्यावो तागनलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पोगीत सभेचे इगोरजेचे उगोट परगोटो देशी हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. पिडेवंतांचेर केरीत आशिर्वाद. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुदसार बाबा आमचे अस्कुताय सुसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारान धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता हांव. ह्या आमच्या पिडेभोंत बाबा भयणीचेर बोलेपणान तुजो केरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय अत्म्याचें तीरपण दुखी कोतेनी सोसनिकाय भलायकेची पुरणताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती करमोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखां ती तुजेरूच बाबाड दवरूं आनी तुका ती अणभव. हे परी बाबा भयणीच्या एकवटान ते सदांकाल मोगान जिवन संतोशान तुका वाखाणू. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती मोग आनी पेकोवणी तुमचे सवे आसूं. सोर पदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याच मारिया मागदलाना भाशेन यू टर्न मारूंक आनी पुनः जिवन चालल्या जेजूक अणभवूंक दुसऱ्यांक परगटूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. स्वर्ग संसारच्या बाबा मौकाच्या आशेत लाल्यो तुझे पोरसा अंतराज मन पात्राग्ने तो पोर्वोशा गोर्ता पोर्ता बागोय देवा कर्सा उचीता पावसा तुझ्या पोरग्यास्कारे स्वर्ग राजा बोर्वोशा गोर्ता वर्ग बागोय देवा कर्सा चीता पावसा तुझ्या पोरग्या स्कारे सो